हॅलो फ्रेंड्स, कशी आसात सगळी. वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. सो आज हांव न्यू रेसिपी घेवन आयला तुमचे खातीर. सो आज आसा मंडे, तर आज आमी वेज आनी आमी आज गेल्ली पेडार मडगांव. सो तुमकां दोन क्लिप थंयचे दाखयता, मागीर हांव एक रेसिपी शेअर करता. थँक्यू. हॅलो फ्रेंड्स, ही आसा मसूर हांवें आदले दिसा राती कडेन भिजून दवरिल्ले आसा. सो ती बरी फुल्ल्या. आनी ही आसा बोंड, केळी बोंडा भाजी. ती बरी निवळ करून आनी धुवून आमी फुगो दवरिल्ले आसा, रातभर भिजून दवरिल्ले आसा. पयले दिसाकूच ती चिरून बी घेवन भिजत दवरपाची रातभर. चला तर भाजीची रेसिपी सांगता. हांगा एक आयदन दवरलां हांवें गॅसीर. तें मातशें तापतकर आमी तितून तेल घालुया. सो ही भाजी हांवें सोमारा केल्ली आनी हांव आतां दुसरे दिसा वॉयस ओवर करता. सो तुमकां रेसिपी सांगपा खातीर हांगा घालता हांव 2 ते 3 चमचे तेल. तेल बरें गरम जावपा जाय. मागीर हांव तितून घालता चॉप केल्ली लसूणची पाकळी 8 ते 10-15 सुमार. आनी ती बरी भाजून घेवया. मागीर घालता कांदो चॉप केल्लो बारीक, एक कांदो. तो बरो ट्रान्सपरंट जायसर भाजून घेवया. इल्लें तेल घालता हांव. तेल मातशें कमी पडलें तेका परत तेल घातलें. कांदो बरो फ्राय करून घेवया. इल्लें मीठ घालता. मीठ घालतकर कांदो रोखडो फ्राय जाता म्हणून इल्लें मीठ घातलां. हळदी पिठो घालता. 1 चमचो मिरची पावडर घालता. तुमकां जाय जाल्यार हांगा तुमी गरम मसाला 1 चमचो घालपाक जाता, पूण हांवें घालूना. तुमी घालपाक शकता. सो बरें फ्राय करून घेवया. मागीर हांव तितून घालता भिजयल्ली ती मसूर. ती फोडणार बरी शिजून घेवया.
इल्लेशें उदक घालता तितून, नाजाल्यार ती बरी शिजपाना. बरी ती मोव जायसर आमकां शिजोवन घेवपा जाय. इल्लेशें मीठ घालता. बरें मिक्स करून घेता. चडय पातळ करनाकात, इल्लेशें उदक घाला. हांगा मसूर हांव धांपून घेता आनी एक ऊब काडून घेता. मागीर मसूर आमची जाल्ली आसा तितून हांव आतां बोंडाची भाजी घालता चिरिल्ली. ती बरी आमकां 10 ते 15 मिनटां बरी शिजोवन घेवपा जाय आमकां इल्लें उदक घालून. भरपूर शिजपा जाय ती भाजी. सो धांपून शिजून घेवन मागीर तितून सोय घालता आनी भाजी तयार आसा तुमकां खावपाक. तुमी भाकरी बरोबर खावपाक शकतात. हांगा हांव दाखयता भाकरीची रेसिपी आतां तुमकां. हांव करता आयज बाजऱ्याची न्ही, जोंधळ्याच्या पिठाची भाकरी. सो हें आसा जोंधळ्याचें पीठ, 1 वाटी घेतला हांवें. आनी 1 चमचो हांवें तितून नाशण्याचें पीठ घातलां. तुमी जाय जाल्यार तुमकां घालपाक शकता, नाजाल्यार तुमी ओन्ली जोंधळ्याचें करपाक शकता. सो हांवें 1 चमचो मागीर तितून नाशण्याचें पीठ घातलां. हें पळयात मातशें काळपटशें जालां पीठ. सो हें आसा 1 वाटी न्ही 1.5 वाटी उदक बरें तापतकच तितून आमी मीठ घालुया. मीठ घालून जातकच आमी तें चाळिल्लें पीठ आसा तें आमी तितून ओतून दिवया. पीठ ओतून जातकच मातशें उकळ येतकच तें आमी बरें ढवळून घेवया. मागीर हांव गॅस बंद करता आनी मातशें वेळ धांपून पीठ दवरता. धांपून जातकच मागीर 5 मिनटान आमी एक ते परातीन काडून घेवया आनी इल्लें उदक घालून बरें मळून घेवया. मातशें गरमूच आसता तें पीठ. मळून घेवया बरें. एक जीव जायसर तें मळपा जाय आमकां बरें. पीठ बरें मळना जाल्यार तुमी इल्लें उदक घालपाक शकता तितून. लुकवॉर्म वॉटर घालपाचें, थंड घालनाकात. मातशें गरमशें तोपानूय उदक घालात त्या, आनी तोप गरम आसता तेजेर तें उदक गरम जाता. तेंच उदक पुरो गरम. सो बरें अशें मळून घेयात. हांगा पीठ मळून जाल्लें आसा. एक गुळो रेडी केला हांवें. तो बरो पिठान बुडयात आनी अशें हातीचेर तुमकां जमता जाल्यार तुमी अशें हातीचेर मातशें व्हडलें करून घेयात सायडींतल्यान. नाजाल्यार तुमी डायरेक्ट ती लाटपाक शकता पीठ लावन, तशेंय जाता.
तुम्ही डायरेक्ट पीठ लावून लाटपा शकतात. अशा करून हांवें भाकरी केल्यात, तुम्ही पळयात फूल व्हिडिओ. आणि व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक, शेअर आनी कमेंट करात आणि म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. सो मेळया नेक्स्ट ब्लॉगाक. व्हिडिओ एंड पर्यंत पळयात. थँक्यू. बाय. टेक केअर.